तुझी
सर्वेश्वर तुमचे सोबे असो Cristo di noi salvavano il veleno, anche una Russia. आज सिद्धीच्या राजाच्या पैसे दिल्या ते सिद्धीच्या परिणाम बरे नको आम्ही आज हांगासर आसा सुमार एक देड वर्सां ती भेटायला केली आणि ती बरी आसली मस्त आणि आसतना जाणा आमच्याकडे जेव्हा आपण काम नाही झाले 90 वर्सां वयर आवक संघा तेव्हा आम्ही वाटते झाली मनशाची आवक सत्तर हाती सगळे देवाचे झाले त्याने आम्ही सुमार 15 वर्सां आधी त्याला मुद्दा त्यातलं प्रत्येक काम केले आज संघात आपण सांभाळली आणि अशी 8 जण होती साधारण दोन सगळी असा आज तिने ती दिली आहे आम्ही देवाक घातली ते ती खूप आम्हाला बांधून तर खूप मानून किती बरी खूप मानून आम्ही देवाक घातलेली तिसरी आठवली आणि तिला सस्तेने घेतली आम्ही मागली मला हे पडले सुद्धा म्हणतात म्हणून सगळी राजस्व एक जाप त्या सवालात जाप सगळी जगात सांभाळून त्यांना सांगलं आणि आम्ही पाठवलो आणि असा आमच्या तिने कांदे तीस बाबा बऱ्याच आपल्याला तिसऱ्या वाटणी असेल आणि नंतर दैत्यपटी संस्कार हजार जबाबदारी घेतात आणि बरे साधी मनीस आम्ही म्हणतो बरे आणि बरे गुण जे आवडीचे आज प्रज्ञान दिवसा एक दोन पप्पा जातो प्रज्ञान बॉक्सेस त्या पेन सला आम्ही सगळे तुमका आम्ही तुझेका आणि तो सुद्धा तुमका तुझं वागून आणि तिची काही पडणे चालू तर तुझे सुद्धा खूप मापडती करणे मागता त्यांच्या बहिणीकडे तिने असेल संस्थाची केली योगभाव करून तुझं आम्ही टाकता म्हणतो सगळी देवास सगळी जाणार समुद्रात भाव करून आम्ही आज मागली प्रार्थना सर्वकन्या देवा आमच्या बाबा तुझं कुटुंब आणि वडिलांची भावात आम्ही वाटून दिला माझ्या वाढलेल्या दुसरी आमच्या बहिणी त्याच्यावर शुद्ध सापडण्याचा माझा भाव करणं आमच्या जगाने मागला आमच्या स्त्रियांचे पुत्राचे ख्रिस्तावरणी परत येते असणे पवित्र आत्मेला एकपणा जी येता निराश येता संस्थाच्या सस्ना
सर्व स्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. जुहाम परमणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वर्था. महिमान तुका सोम्या. जेसू येवन पावतना लाजराक फोंडान दवरून 4 दीस जाले म्हणून ताका कळीत जालें. बेथानिया जेरुसलेमाक पयस नातलें सुमार 2 मैलां भितर आसलें म्हणयेत शहराचे सबार जुदेव मार्ता आनी मरियेक मेळोंक तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हणून आयिल्ले. जेजू येता म्हूण आयकत आसत मार्ता ताका मेळोंक म्हणून फुडें गेली, पूण मरी घरास रावली. जेजूक पळोवन मार्तान म्हळें, सुमया तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हणून हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाणे दिसा पुनर्जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हणून हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें, हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव.
जो कोण म्हाका सतमनता तो मरत जाल्यारय जी येतलो. जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमनता तो ससनाक मोर आसचो ना. हें तूं सतमनताय? तिणें जाप दिली, वय सोम्या, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुंच म्हणून हांव सतमनतां. देवाचे उतर हे वाकमेल तुका क्रिस्ता. ह्या एका घडयेंत सोजा केल्लें कुटाम दुखान बुडलां आनी खंडीत जावन देवा बापाचें बेसांव तुमच्या कुटुंबाचेर मागता आसतना तुमच्या मांयक ससनाचो विशय मागून तुमकां आमी बुजयता. जल्म आमचे संवसारी जिणयेचो आरंभ आनी मरण आमच्या संवसारी जिणयेचो अंत्य. बगार सर्गा रासाक एक दारवटो आनी हो भावार्थ, हो क्रिस्ती भावार्थ आमी आमच्या जिवितांत, ह्या संवसारी जिवितांत अनुभव करूंक आसा आनी जियोंक आसा. सोम्या, तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मोडचो नासलो. ही जावन आसली मार्थाचीं उतरां. खरो तिजो भावार्थ. जर तर सोमी आमचे संगी आसा, आमी ह्या जिवितांत मोडटा तें खरें. बगार त्या सर्गराजार आमकां परत्यान जिवांत उरचें तसलें भाग मेळटलें म्हणलो भावार्थ तिणें सोम्याचेर दवरलो. आनी होसो भावार्थ आनी बरो असो आमचो जायचे म्हणून आज मार्ता आमकां शिकयता. पवित्र सभेचो भोव नवार्दीक सांत आगोस्तीन ताच्या आवयच्या मरणाच्या दिसा ताका कितें भोगलें, ताच्या जिवितांत ताका कितें सकड ताच्या आवयन केल्लो उपकार आठोवन त्या दीस ताका कितें भोगलें तो बरपा मुखांत ताच्या बुकांत तो बरयता. आनी ताच्या बुकांत तो अशें सांगता, म्हजी मैपासी आवय, म्हाका आसून खेळून वाडयल्ली म्हजी आवय, आज म्हाका सांडून ती पयस गेल्या. म्हाका सांडलेल्या आवयक तिजो उड्डास काडन म्हजें काळीज रडटा. आनी हें काळीज रडटा आसतना म्हाका तिजो संतोश, तिणें जिवितांत आसतना आसलो तो संतोश म्हज्या दोळ्या मुखार येता. आनी एका तराचें रितेंपण म्हाका भोगता. म्हाका कितेंगी सांडून घाल्ल्या बरी जाता. हांव ह्या संवसारांत वेगळो जाल्ल्या बरी म्हाका भोगता. ही जावन आसली भोगनां आगोस्तिनाची. आनी ताची भोगनांक थंयच तो पूर्ण विराम घालिना. बगार तो म्हणटा, जर तर म्हजी आवय ह्या संवसारी मेली तर सर्गींच्या राजाक तिणें मेट दवरलें. आमचें मोदें आसून आज ती अंतरली जाल्यार देवा बापाच्या मुखार ती वचून रावतली. आनी मुखार ती वचून देवाच्या मुखार वा देवाच्या सद्रे मुखार ती आसतली. आनी रूप त्या सर्गी बापाक ती पळयतली. आनी असलो मनोभाव आगोस्तिनाचेर आसलो. खंडीत जावन ह्या एका औचित्य घडयेंत आमकां उतरां येनात, आमच्या तोंडांनी उतरां आसनात जाल्यार ह्या कुटुंबाक आमी आसा म्हणलें धैर्य दिवन सगळें फिरगस कुटाम आज हांगा येवन तुमच्या माय पासो तो मागता. खंडीत जावन सरेस्पर देव तिका ससनाचो विशय दितलो आनी तो परजळटा तो प्रकाश, सर्गी राजाचो प्रकाश तिका लाभतलो. आनी लुसिफाई तिणें तिच्या जिणेंतांत सबार निर्धार घेतिल्ले जावन आसले. आनी त्या निर्धारांत एक व्हडलो निर्धार तिणें घेतिल्लो तो जावन आसलो,
एक तिका धार्मीक बेसांत वचूंक जाय मेळनातलें तें भाग तिणें एक तिसऱ्या वर्दी मुखांतर सेरवून त्या सान फ्रांसिसाचो लागशिल्ल्यान पाटलाव केल्लो आनी खंडीत जावन सान फ्रांसीस ताणें हर एक पोटी हर एकलो तरणाटो वा कोणी चली ताच्या वर्दींत येता आसतना ताणें मनचें आसलें हें देवाचें देणें खंडीत जावन लुसीबायन त्या दिसा घेतलो तो निर्धार तिसऱ्या वर्दींत भरती जावन सान फ्रांसिसाच्या पावलांनी चलोवन जेजूचो लागशिल्ल्यान मोग करूंक घेतलो तो निर्धार आज तिका भरपूर संतोश हाडटा खंडीत जावन एका तिसऱ्या वर्दींत एक धार्मिकाची जिणी ती जियेली आनी फ्रांसीस आसिसीन त्या भोगलेल्या त्या सोम्याच्या पाशावांत आज ती एक जाता खंडीत जावन ऑक्टोबराच्या 4 तारखेर आमी फ्रांसिसाचें फेस्त आचरण करता आनी त्या फेस्ताक एक खरो अर्थ आसा फ्रांसीस ह्या संवसारी आसलो जेजू थंय एक जाता ह्या संवसारींत ह्या संवसारांत तो जेजू सांगाता एक जाता आनी ताजो पाटलाव करनासली लुसीबाई ताणें त्या सर्गावेच्या फुडें हांव येता म्हणून सान फ्रांसिसा लागीं मागलें जावन पुरो सान फ्रांसिसीन तिका तिच्या कश्टी जिणयेक एक पूर्ण विराम घालूंक देवात हांव मागलें जावन पुरो खंडीत जावन तिच्या भावार्थान तिच्या बरवशान तिणें पातयेल्लो सांत तिका आज सांगात दिता मोगाच्यानो लुसीबाई आमच्या सांगाता ना जाल्यार आनी मुखार तिचो उगडास आमचे मदें आसतलो खंडीत जावन तिच्या आत्म्या पासून आमी मागया सुरेस्पर देव तिका सस्नाचो प्रकाश सस्नाचो विशय दितलो आनी तो उजवाड खरो उजवाड सोमीस तो तिच्या लागसार आसतलो आनी तिका ताका रूप पळोवचें भाग मेळटलें मोगाच्या भावां भयणींनो आज आमच्या भयणी पासून मागोवंक आमी हांगासर आयल्या तर आमची मागणी आतां सांगाता मेळून सोम्या समर्पिया ह्या संवसारांत तुजी आनी हेरांची सेवा करून आमचे फुडें गेल्ल्या गवळ्यांक धार्मिकांक आनी भावार्थ्यांक ससनाच्या जिवितांत वांटो दी म्हूण मागता तुमची जबाब बापा आमचें मागणें आयक आमकां सर्वांक जिविताचें देणें दिवन तुज्या अमर जिवितांत आमकां भागीदार केलें ह्या जिविताचें मोल समजून सदांनीच तुजें तें उपकारी मनान जियोंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता ह्या संवसारांत अंतरलेल्या आमच्या भयणीक ससनाच्या जिवितांत वांटो दी आनी तुज्या भक्तां सवे ससनाचो संतोष भोगूंक फावो कर म्हूण मागता आमच्या भयणीच्या मरणा मरिफात दुखेस्त जाल्ल्या तिच्या कुटुंबाक तूं बुजय आनी तांचे दूख थांबोवंक बोळ दी म्हूण मागता हे घडये मरणाचे तणीर आसलेल्यांक बऱ्या मरणाची कृपा फावो कर म्हूण मागता अवघडाक बली जावन अवचित मरण पावलेल्यांक आनी फावो ती तयाराय नासतना मरण पावतेल्यांक तूं तांचो आसरो आनी आदार जा म्हूण मागता सगळींच्या भोवमोगाळा बापा ही आमची तुज्या भुरग्यांची मागणी दयेन स्विकार कर आमची भयण लुसी तिची पातकां बोगसून तिणें आशिल्लें सस्तें जिवीत तिका लाभय तिच्या पोती संगी आनी मोगाच्या संगी सर्गी निरंतर आनंद तिका फावो जावं आनी तिच्या मोगाळ भुरग्यांक आनी मोगाच्यांक तांकां फावो ती बुजवण दिवच्या खातीर जेजूक तांच्या घरांत धाड आनी कितें उणें पडलां तें जेजू तांकां बत्ती करून दिवं आनी तशेंच आमी बरी जिणी जिवन एक दीस सर्गी तिचे संगी आसचें भाग जीव सांगात आसचें भाग हांव हर एकल्या फावो जावं ह्या मागता ताच्या पुता क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात
जीवन मोजे समिया ओते देणे म्हाका संवसारी ह्या पयना जावे करे बलिदान जीवन मोजे समिया ओते देणे म्हाका संवसारी ह्या पयना जावे करे बलिदान पापी जिने मोजे नेना बेटों कशे उदार कळी बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे उदार कळी बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपदवेदार देवा बापाक म्हणटा आसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाने महिमे आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या दावा सर्वस्वर मानून घेऊ सर्वस्पर आमच्या कोनवळ्या बापा तुज्या साकरी लुसीचे सोडून हे पासून आमी तुका हें बलिदान समर्पिता जेजूक आपलो सोडूनदार म्हणून तिणें ह्या संवसारात बांदून घेतलो तर तो तिका दयाळ मुनसिबदार कसो आतां मेळो म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां वो बारुया सर्वेस्पराकय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक घेवन वासुया वरसे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सपदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकां भागी पुनः जिवीत असो बरवसो देलो मोरा कोणाक सुखाना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी आमच्या जिविते बसोवनी आमकां बुजोवन दिता सर्वेस्परा तुझ्या भावार तें जिवीत सरण तें बदलता ह्या संवसारांतल्या बिडा मोडोवन वेता आनी सर्गात ससनोचो निवास तयार जाता देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सगळीं सोदाळ बारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता बापा करस्तम पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरा सोसूंक घेवच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची
तेचपणी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पदकांनी बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Bavarta sagut purgatoria. Jesu melo, Jesu जीवन झालो, Jesu नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सोडवणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतले आम्हा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा किंवा प्रतिमेचेर विस्तारलेले तूं पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगियन बापा पिटर पॉल आमचे गोळे बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरने लुसीची काकूळट कर तिका ह्या संवसारांतली आयच्या दिसा तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो दवर मेल्ल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरे देवाचे माये संगती भगिवन झुजे ती सोपोती भगिवन धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सपदवेदार बापा सवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरेंद्र जेजू क्रिस्तान आमकां केलें मागणें आमी आतां सांगाता म्हणून म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राज आमकां ये तुजी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्ल्या बक्षिता तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरेस्परासर वायटांतली विघ्नांनी आमकां निवार. दयाकनी आमच्या जिवितांत बळ भलायकी सुवस्थकाय तूं आमकां दी. सगळींचें भाग आनी आमी सुरेंद्र जेजू क्रिस्ताचें येणें भरोशान येतल्यांक आमकां दिवदा काकुळतीन सर्व पदकांनी सुटय आनी सर्व आकादांतली वाटाय. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पुद्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी ते खुशे हरमाने तिका शांती दी आनी एकवटां सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सगळ्यां आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. हांव पुना जिवानपणान जिवीत म्हणलो जेजुबो आनी म्हजें मांस खाता म्हणजे रागात पियेता तो ससनाक जियेतलो म्हणलो तो.
आमकांय सस्त्या जिवितां पयनार सांगात आनी गटाय दिवच्या घेता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणा पयलीं आमी सुभागी. ही म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण ह्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. रक्षक तू देर दिवसो जिन येसुसा zen दिवसो तू सौम्या बरबसो तू सौम्या भद्रसो रक्षक तू देर दिवसो जिन येसुसा वारे वादार भोवती उठल्यारी म्हाकय उजवाड दयेन मोजेर तुजो तुजेर सौम्या बरवसो तू सौम्या बरवसो तू सौम्या भद्रसो रक्षक तू देर दिवसो जिन येसुसा zen दिवसो सोरोतर पयना आसल्यारी कांटे कुंटे कितले मेळ्ळ्यारी दीस काडचोना दीस तुजे वयली वाट बापाय कोण पावची तन सौम्या बरवसो तन सौम्या भद्रसलो रक्षक तू देर दिवसो जिन येसुसा zen दिवसो mornoti त्याग करावें बियोंक जाय कश्टा वावटेक कित्याक तुगसूंक जाय तुजेर दवरल्यार बरवसो म्हजो सासणी जिवीत जोडटलो तू सौम्या बरवसो तू सौम्या भद्रसो रक्षक तू देर दिवसो जिन येसुसा zen दिवसो प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या कनोळ्या बापा, तुझ्या साखरने लुसीचे सोडून येपासून आम्ही तुका हें बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सोडूनदार म्हूण तिणें ह्या संवसारा मानून घेतलें.
तर तो तिका दयाळ म्हूण सुबेदार कसो आतां मेळ्ळो म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. मेल्ले कुडये मातये लावचो कायदो और तांचे साली प्रमाणे पाळटाना तेणी ह्या देवाक विश्वासान प्रार्थुया ह्या आमच्या बहिणीची आमी मातये लायता ती विनाशी कूड सरीसपर भक्तांच्या वर्गान पुनः जिवनपणान अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भगवंताच्या जम्यान मेळो अशें मरणाच्या जळांतलो आनी पातकांच्या पासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवड्याच्या खांदार सासणी रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भगवंताचो सांगात तिका फावो जावं. क्रिस्त थंय मरता ती सुभागी कित्याक ती क्रिस्त थंय विशेव घेतली. मोगाचे न्हू उमजूर फिरगेजेच्या सोजां गेल्या कुटुंबाक आज एक व्हड आघात जाला. तांच्या कुटुंबाचो मालगडो एक खांबो कोसळून पडला. वय सुमार 90 वर्सां ह्या संवसारांत जियोवन कालच्या संजेच्या वेळार देवा लागीं सोमकण गेल्ल्या आमच्या मोगाळ भयण लुसी डिसोजा हिका अंतीम नमन करूंक श्रद्धांजलीची 2 उतरां उलोवंक तशेंच दुखेस्त कुटुंबाक हांव सर्वां तर्फेन बुजोवंक तुमचे मुखार उबो आसा. 1931 इसवेच्या ऑगस्ट म्हयन्याच्या 10 तारखेर पेजार फिरगेजेच्या जेरोम आनी इग्नेशियस ह्या जोड्याचे बाळ जावन जल्मली आमची मोगाळ लुसीबाई त्या काळाचे 7वे क्लासीचें शिकप शिकली. तिका 16 वर्सां भरतनाच बाडूरवाड्याच्या जुजे मरी सोजा लागीं तिचें लग्न जालें. हांच्या मोगाचो फूल जावन 8 जाणां भुरग्यांचें देणें तिका देवान फावो केल्लें. पयली क्रिस्तीन बाय उपरांत तोमासांव ज्यो की विर्ली डेनिस मौरीस एडविन आनी निमाणो पावल. आपल्या 8 जाणां भुरग्यांक देव भिरांतीन तशेंच मोगान तांकां जाय पत्तें शिकप दिवन तांणी समाजांत एक आदर्श व्यक्ती जावचे बरी वाडयल्ली कीर्त हिका फावो जाता. कृशी प्रधान जावन आसचें कुटाम हांचें चालदगुरी हांचें घर तरी भोंवतीच्या सुमार 1 किलोमिटर व्याप्तींत कृशीचें काम ह्या कुटुंबान करचें आशिल्लें. बाडूरांत आसचे तांचे गादे मात्र न्हय आसता पयशिल्ल्या कर्नाडचे गादे वयसून ते गादे घोळोवन तातूंत आयिल्ल्या आदायान कुटाम बऱ्यान संतोशान जियेतालें. हर एका दिसा 10-15 वा ताच्याकय चड जण कामाक आसल्यार त्या कामाचें वजें हिच्या माथ्यारच बसतालें. कामागारांक सकाळांक जेवण रांदी जाय मात्र न्हय आसता तें जेवण माथ्यार घेवन त्या गाद्यांच्या मेरांक व्हरा जाय. थंय तांकां वाडण जाताच परतून घरा फाटीं समक जाय. असली दिनचरी सदांची आसली तरी आपल्या कुटुंबाच्या बरेपणा पासून ती तांकता पर्यंत वावुरली. सुमार 20 आनी 8 वर्सां आदीं आपलो मोगाळपती अंतरलो तरी कुटुंबाक सांबाळचें वजें सगळें तिणें हातीन घेवन तिचो कायदो तिणें बऱ्यान सांबाळलो. आनी आपले प्राय चड जावन येतना अस्वस्थ जावन सुमार 3 वर्सां जावन म्हणयत मांद्रेरच दीस काडचे बरी तिका जालें. आपणाचो पूत डेनिस आनी सून फिलोमेना हांचे जतने काल तिणें दीस सारूंक आराम केले. हांचे सांगाता हेर भावांनी आनी भयणीन तांकां सांगात दिलो. ह्या वेळार हांव अभिनंदन पाठोवंक फावो मानेस्त डेनिस आनी ताच्या कुटुंबाचो. आपणाच्या आवयक फुलां बरी पळयल्ली कीर्त ताका फावो जाता. मांयक नानोवचें पोटाक खाण दिवचें तिच्यो दिसाच्यो गरजो सुदारचुंचें नितळय सांबाळची तितल्या सुलभाचें न्हय. साखरी केल्ल्याक मात्र हें कश्ट कळी जातात. सगळ्या कुटुंबा तर्फेन ताणें केल्ल्या सेवेक हांव चेपें उखलतां आनी सरकार गेल्ली तीस तुका देवा लागीं मागोवन बेसांवान धाडून दी म्हणून मागतां. लुसीबाई हेरांतय शेजाऱ्यांतय देवाक देखची व्यक्ती जावन आशिल्ली. सुमार 50 वर्सां फ्रांसिस्कान मेळांत म्हणजे 3ऱ्या वटेंत आसून गरजेवंतांक तिणें आदार दिला.
आपली मागणी आनी करण्या मुखांतरे कुमूक दिल्या. अशें एक आदर्श आवय जावन परजळिल्ली व्यक्ती आनी आमचे मुखार ना म्हणटना आमकां दूख भोगचें तें सहज. पूण आमकां सोडून सर्गी पयना गेल्ली ती खंडीत जावन मागोवन आमकां धडटली म्हणली आमची पातयेनी. तिच्या मरणा वरवीं दुखेस्त जाल्ल्या तिच्या 8 जाणां भुरग्यांक 29 नातरांक 12 पणतुरांक आमी सर्वांक बुजयता आनी तोच सर्वेस्पर देव सर्वांक राखून दी आनी सांबाळून दी म्हणून मागता. तिच्या आत्म्याक ससनाचो विशव मागोवन म्हणया. ससनाचो विशव दी तिका येसुमिया आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फंबून दी. समाधानेन तिचो आत्मो विशव घेवन दी. आमेन. तिच्या आदाराक येया. सर्वेस्पराच्या दुतानो तिका मेळोंक येया. आत्म्यातीच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा अदीन तो करा. तुका आपयलो जेसू तुका स्वागत करू. अब्राहमाच्या गोपा देवदूत तुका वरून पावो. ससनाचो विशेष सर्वेस्परा तिका लाभ आनी निरंतर प्रकाश तिचेर दयाळ बापा, आमच्या भयणीचो लुसेबायचो आत्मो आमी तुजे अधीन करता. क्रिस्ता थंय मेल्ल्या सगळ्यां बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्ता सांगाता पुनर्जिवंती जातली म्हूण तीर बरवशान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या साकरणीक साबार देण्यांनी तुवें भरली. अशें तुज्या उदार मोनाची आनी क्रिस्ता थंय भक्तांच्या एकवटाची कुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका दिन वाचता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकुतीन मानून घे. तुज्या साकरणीक सर्गींचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसावन तीं बावार्थ्याच्या उतरांनी एकामेकां बुजवण दिशी कर. अशें क्रिस्ता सवें पावोवन तुजे संगाता आनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदां काल जियो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवदूत तुका वैकुंठांत घेवन व्हरू. तुज्या येण्या वेळी रक्षसाक्षी तुका स्वागत करू. आनी सर्गीच्या जेरुसाल्याचेर वरून पावो. कुर्सा पटल्यान पुरुषावान समेस्रिकिया. पवित्रमाचे सुवातेक येता. देवाच्या घरा हांव येता. पवित्रमाचे सुवातेक येता. देवाच्या घरा हांव येता. ससेनीतर उदका जरी एक मेळो अर्देता. तशे आत्मो मोसो तुका दाये देवा. पवित्रंबाचे सुवातेक हांव येता. देवाच्या घरा हांव येता. पवित्रंबाचे सुवातेक हांव येता.
जावं तुज्या काळीज पाती नितळते कर तूं इमा बरी रोडून हांव मागता कांते पोळी तुझी खुशी तुझी खुशी आपल्याला भावा तुझे सची ती सासली कुटुंबाची संगात रावत सोमया जेजू क्रिस्ता 3 दीस पणान विशय घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्यांचे फोण तुवें पवित्र केलय अशें जरी कुडीक निके पंक्ती उपकारतात तरी पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो वाडयतात ह्या आमचें प्रार्थन तूं मानून घे ह्या फंडांत तुज्या साकरणीक लुसेबायक शांत विशय मेळो तुमचो आमचें पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत देखून तिका पुनर्जीवन करतस तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान सासणी प्रकाश बगूंक तिका पावय तूं जियेताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या बहिणीक ह्या जिवितांतली आपणा सरशीन देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जल्लो क्रिस्त आपली विनाशी कूड आपल्या कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बहिणीक सोम्याच्या अधीन करुया सोम्या आपले शांतीन तिका वेंगू आनी निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं आमच्या बहिणी पासून आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत म्हाका सत म्हणटा तो मोरा जाल्यार जियेतलो आनी म्हजें तें जियेता आनी म्हाका सत म्हणटा तो ससनाक मरचो ना लाजाराच्या फोंडार तूं रडलोय सोम्या आमचे दुकां पुसून काड तूं मेल्ल्यांक जिवन केल्याय आमच्या बहिणीक सासनीक जिवीत दी आपले पाप रडलेल्या स्वराक तुवें सर्ग बसयलोय आमच्या बहिणीक तुज्या राजांत घे आमच्या बहिणीक पवित्र स्थाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली तुज्या भगवताच्या जम्यांत तिका एकठांय आमच्या बहिणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणांत बसली तिका तुज्या सर्गींच्या जेवणात बसय आमच्या बहिणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या भोव करून तिचे भुरगीं आनी कुटुंबाचे सांदे तांकां सगळ्यांकी बोवार्थाच्या बुजवणेन आनी सासनीक जिविताच्या बरवश्यान धैर्य दी आमच्या
आमच्या भयणीन सगळ्या तिच्या जिवितान म्हणलें ते सोम्याचे मागणे आज तिच्या नांवान तिचे खातीर सांगाता म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुटलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां काडलेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा आमी तुज्या लागीं मागता तुज्या मेल्ल्या साकरनी लुसीबायाची काकुळट कर आपल्या करण्यांची तिका शिक्षा दिवंक नाका कित्याक तुजी कुशी पाळून तिका मन आसलें खऱ्या बावार्थान हांगा तिका बावार्थ्यांतय एकवट आयली तेच परी तुज्या काकुतीन सर्गीन देवदूतांच्या वरान तिका स्वागत मेळो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं देवा तूं भक्ती बरीत मागण्यांक कान दिताय आज भक्तीने केतल्या ह्या तुज्या साकरणीक लुसेबायक विसलेल्या संगाता सर्गींच्या सुखांत वांटो लाभय क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सस्नोसो विशय ही तिका येसुया समाधान Yeah.